ready, sir. No, I don't have to medle, no? Oh, take a doctor. Thank you.
म्हाका खूब बरें दिसता प्रत्येक वर्सा सगळे माझे हांगा फॅमिली आहा तितली माझी फॅमिली ते म्हाका सपोर्ट करता हांगा येवन काळजांच्यान म्हाका सूख भोगता आनी तेणें करून म्हाजे श्री गणेशाचें बरें जाता म्हाज्या हातीन हें आनी सगळ्यांच्या सपोर्टान बरें जाता हें म्हाका खूब बरें दिसता जिवाक आनी श्री गणेशान सगळ्यांक बरें दिवचें आनी वायट आहा तितलें तेणें अशें भायर उडोवचें आनी बरें विचार दिवन बरें करचें तशेंच ऑन द होल सगळ्यांचें कल्याण करचें हांव म्हाजें सांताक्रूजचेच एरिया म्हणिना ऑल ओवर गोवा एज वेल एज ऑल ओवर द वर्ल्ड आनी तेन्ना कितें वायट कितें येता तितलें पयस करचें आनी सगळ्यांचें कल्याण करचें ही म्हाजी मनोकामना त्या श्री गणेशा चरणी हांव मागतां. आमी आमच्याच पुरतें सांताक्रूजा पुरतें गोंयच्या पुरतें अशें न्ही तें